भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. कीर्तन 143 ओळ 8 सगळी म्हज्या फाटल्यान उत्साहान म्हणा. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. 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 कित्याक तुजेर हांव विश्वास कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. कित्याक तुजेर हांव विश्वास हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. हांवें चलूंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. हांवें चलूंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. हांवें चलूंक जाय ती वाट म्हाका हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. हांवें चलूंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. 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 हालेलुया. हालेलुया. सकाळी छोड अपूर्वाचे उतार परतून आमी सगळे 3 पटी उसारूंक जाय. 3 पटी. कित्याक आज अपूर्वाचे मागणे अपूर्वाचे एक मागणे बरोवन घेया तुमचे व्हॉट्सअपार शेअर करा की एक उतार आज एकामेकाक ते पावोंक जाय. कित्याक उतार म्हणटा सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. सकाळी फुडें देवाच्या मोगाचो अनुभव आमकां पावोंक जाय आनी त्या देवाचेर विश्वास दवरून त्या जेजूचेर विश्वास दवरून आयचो दीस आमी आरंभ करूंक जाय. थोड्या फावटी आमी चलोंक जाय ती वाट कन्फ्यूज जाता चंचल जाता. इस्रायल जावन पोरेक भाव शनिवाराच्या दिसा म्हणा लागलो की फोन केल्ल्या वेळार अशें उलोवन म्हणा लागलो की ब्रदर हांव कामाक वता आसतना आमचे बस रावून आसले आनी
सकाळच्या वेळा तुमच्या मागणे ऐकून असलो सकाळी तुमच्या मागणे ऐकून असतो सडनली अनेक बस पाटलान माणूस सोडले सगळे पाटले सगळे साईड डॅमेज झाले म्हाका कांयच जावना तेन्ना तो आसा लोकांक की कांयच जावना प्रभू देवाचे जिवे आनी क्रियात्मक आज सकाळी तूं भायर आनी भितर वता आसतना देवाचे उतार तुका राखून व्हरू आनी सांबाळून व्हरू तुमचे अनवरां कश्ट दूख इराराय बेजाराय आमकां सोडून सुदी आमच्या जिवितांत कश्ट येना म्हणणे आमच्या जिवितांत इरार येना म्हणणे आमचे बेजार येना म्हणणे सलवण येना म्हणणे तांत पडनाशे आमचो देव आमकां राखून व्हरतलो आनी सांबाळून व्हरतलो अपूर्वेची टेस्टिमनी दिनो भाव म्हणा लागलो की ब्रदर त्या दिसा देवान म्हाका राखले मात्र न्ही कितोय घडिता म्हज्या जिवितांत घडलात म्हजो देव त्या घडिताच्या मोदे आसलो त्या खातीर देवस्थानां हात लावंक म्हज्या सम्यान म्हाका दिवंक ना मोगाच्या तुमच्या जिवितांत तशेंच न्ही गी कितले पुटी अवघड आयलात अनाहुत आयलात जावफ्रो परेकलो म्हणटालो की कंप्लिटली हिमोग्लोबीन म्हजें उणें आसलें हिमोग्लोबीन इतलें उणें आसलें की डॉक्टर म्हणा लागलो तूं कशें जिवंत आसाय कित्याक म्हणल्यार हर एक सकाळी आमी मिसाव येता ब्रदर हर एक दीस सकाळी दनपराचे म्हण राती हांव आयकते आसा मागण्यान देवाची उतरां बळवून चल्ल्या वेळार त्या म्हज्या सुम्यान अनवरस सांपडले कश्टाक सांपडलो थंय हांव म्हज्या सुम्यान म्हाका बादशावी लाभयली किर्तनांत अविश्वास 40:6 ओळ 1 आमी इकडे वाचच्या साम 46:1 ताच्या मागीर परतून आमी साम वर्स 8 3 पटी वाचूंक आसा कित्याक म्हळ्यार आज तुमच्या जिवितांत सोमार आराम करता आसतना जायते राटावळे आसा कोण कामाक वेतात कोण ऑफिसाक वेतात आज भुरग्यांक कोण आज एग्जामीक बरयतात कित्याक इस्काल आज जायते पटी म्हज्या मोगाचेर आमी संवसारांत आसा हर एक दीस आमी देवाचो आदार सोदून घेवचे हर एक दीस गुंडायता साम 130:1 and 2 गुंडायता सुम्या उलो मारीचे हर एक दीस साम 91:1 ताच्या आश्रयांत रावंक जाय आश्रयांत मोगाच्या देवाच्या आश्रयांत रावचे कितें ते मागणे गी आमचे त्या खातीर आमची काळ जर आसूं दी बंद जावं दी आज तूं बसार बसले बायकार वयते कानांत इयरफोन आसा जावं फुडें कामाक वयते आसय तुज्या रटावळ्यांत आसय कितेंय खंय ना खंय आसय तूं खंयचे ना खंयचे सुवातेर आसय थैवीक सकत तुका स्पर्श करूं दी त्या अवघडांत अनाहुतांत सगळ्या वायटांत तसो तुजो सोमी तुका राखून व्हरू दी आनी सांबाळून साम 46:1 इकडे वाचया आमी देव आमचो आसरो आसरो तो आमचो जावन आसा आनी आमचे बळ तो जावन आसा फर्स्ट तो तुजो आनी म्हजो आसरो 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 फर्स्ट पावंड तो तुजो आसरो सेकंड आनी आमचे बळ तो आमचे बळ विरोध वता आसा आमकां घट्टाय ना म्हज्या मोगाचेर हार्ट अटॅक जावं करी म्हज्या कुडीन बळच ना कितले प्रोटीन खाता कितें खाता बळच ना जेन्ना स्टेजीर आसा ते खंय तर येता बळ म्हाका सगळे म्हणटा ब्रदर तुका हार्ट अटॅक जाला आयलो स्लो बट स्टेजीर आयल्या वेळार ते खंय तर बळ येता म्हाकाच कळटा हांगा स्टेजीर तर देवूंक आनी 2 मिनटां चलोवंक की म्हाका थोड्या फाटी कश्ट पडते आसा सक्रामेंताची आराधना सक्रामेंत चापला बसून कितलो वेळ बसल्यार तितली सगत म्हज्या कुडींत येता फर्स्ट म्हज्या मोगाचेर परतून एक वेळ वाचया आमी देव आमचो आसरो फर्स्ट पॉइंट आनी आमचे बळ तो जो आसा फर्स्ट तुवें सम्याक आमचो आसरो म्हजो आसरो म्हणून घेवचे दुसरे सम्या तूंच म्हजें बळ म्हजी एनर्जी टॅबलेट्स ते म्हजें बळ न्ही म्हजे प्रोटीन विटामिन्स म्हजें बळ न्ही ते आमकां खावंकूच आसा जाल्यार तूं म्हजें आत्मीक बळ आनी म्हजें कुडीचें बळ कष्ट आकांताच्या वेळार हे पॉइंट इम्पॉर्टंट कष्ट आकांताच्या वेळार आधार दिवंक कष्ट आकांताच्या वेळार आधार दिवंक सदांच तयार आधार दिवंक सदांच तयार आमचो देव सदांच तयार त्या खातीर भूंय हालोवन दी दर्यो वयर पोंदा जावं दी कितेंय जावं दी आमचो देव आमच्या सवय आसा साम 46:7 म्हणटा की दळपराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा जाकोबाचो देव आमचे कोटे जावन
सदांच रावता. त्या तरी सुरू करूया. वर्स 8 तीन पटी सगळे सांगत म्हणूया आम्ही. सकाळी फुडें तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी, कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय, कित्याक म्हजे काळीज तुका उबारता. परत सकाळी फुडें तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी, कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय, कित्याक म्हजे काळीज तुका उबारता. परत पटी सकाळी फुडें तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी, कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय, कित्याक म्हजे काळीज तुका उबारता. म्हणून आमी सुम्या जेजू सुम्या जेजू, सुम्या जेजू सुम्या म्हजे जेजू, काळीज म्हजे काळीज आयच्या दिसा आयच्या तुका दिसा उबारता. तुका उबारता. सुम्या जेजू सुम्या म्हजे जेजू, जिवीत म्हजे जिवीत आयच्या दिसा आयच्या तुका दिसा उबारता. तुका उबारता. हांवें चलोंक जाय ती वाट, हांवें चलोंक जाय ती म्हज्या वाट, कुटुंबान चलोंक जाय ती वाट, म्हज्या कुटुंबान चलोंक म्हज्या जाय ती भुरग्यांनी वाट, चलोंक जाय ती वाट म्हज्या भुरग्यांनी चलोंक आज जाय ती तुवें वाट. दाखोवंक जाय. आज तुवें दाखोवंक आज जाय. तुवें दाखोवंक जाय. आज तुवें दाखोवंक सकाळी जाय. फुडें सकाळी तुज्या फुडें मोगाचो अनुभव म्हाका दी. तुज्या मोगाचो अनुभव तुज्या म्हाका दी. मोगाचो अनुभव म्हाका दी. तुज्या मोगाचो अनुभव हांवें म्हाका चलोंक दी. जाय ती वाट, हांवें चलोंक जाय ती वाट, हांवें चलोंक जाय ती वाट हांवें चलोंक जाय आज ती वाट. तुवें म्हाका दाखोवंक जाय. आज तुवें म्हाका आज दाखोवंक तुवें जाय. म्हाका दाखोवंक जाय. आज तुवें म्हाका सुम्या दाखोवंक जाय. जेजू सुम्या हांव जेजू, भायर भितर वता आसतना हांव भायर भितर तुवें वता आसतना म्हाका राखोवंक जाय. तुवें म्हाका राखोवंक सगळ्या जाय. वायटांतलो सगळ्या सगळ्या वायटांतलो, वायटांतलो सगळ्या सगळ्या वायटांतलो, वायटांतलो सगळ्या सगळ्या वायटांतलो, अनवरांतलो सगळ्या सगळ्या अनवरांतलो, इराऱ्यांतलो सगळ्या सगळ्या इराऱ्यांतलो, बेजाऱ्यांतलो सगळ्या सगळ्या बेजाऱ्यांतलो, पिडेंतलो सगळ्या सगळ्या पिडेंतलो, अस्कत्यांतलो सगळ्या अस्कत्यांतलो, तुवें म्हाका राखोवंक जाय. तुवें म्हाका राखोवंक जाय. तुवें म्हाका राखोवंक जाय. तुवें म्हाका राखोवंक तुवें जाय. म्हाका राखोवंक जाय. तुवें म्हाका राखोवंक तुवें जाय. म्हाका राखोवंक जाय. तुवें म्हाका राखोवंक जाय. हालेलुया हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. हरका तुका बापा, हरका तुका हरका बापा, तुका जेजू, हरका तुका हरका जेजू, तुका पवित्र आत्म्या. हरका तुका पवित्र आत्म्या. हालेलुया. हालेलुया. मगाच्या न्हू आपुरबाईचे मागणे तुम्ही उच्चारला तर देव तुमच्या पक्षानं संतोष रवा, समाधान राहा, कुशाल रवा. आयचो समारोह आराम करता आसतना सगळो हप्तो देव तुका चलोवन व्हरतलो आनी सांबाळून व्हरतलो. त्या खातीर देवाच्या सावळेन आमी रावूंक जाय. आज ताच्या दोळ्याच्या बावल्या बरी तो तुका राखून व्हरता. आज दुसऱ्या तिमोथीच्या पत्रांत 22:1-7 एकडे वाचचे आमी. देवान आमकां भियोंक करता देवान तो, आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. आत्मो देव ना. परतून वाचचे एकडे बरं. देवान आमकां भियोंक करता तो, आत्मो दिवंक ना. सगळे म्हज्या फाटला म्हणा. देवान आमकां भियोंक करता तो, देवान आमकां भियोंक करता तो, देवान आमकां भियोंक करता तो देवान आमकां भियोंक करता आत्मो तो, दिवंक ना. आत्मो दिवंक आमकां ना. बळवंत, आमकां बळवंत, मोगाळ मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. आणि स्वनियंत्रित करता तो आत्मो आणि दिला. स्वनियंत्रित करता तो आत्मो दिला. आणि स्वनियंत्रित करता तो आणि आत्मो दिला. स्वनियंत्रित करता तो आत्मो दिला. आणि स्वनियंत्रित करता तो आत्मो दिला. हालेलुया. हालेलुया. हे भाव म्हणा लागलो की एक पोटी हांगा बँड्रा येवन म्हणाल 32 इयर्स हांव बेबद्यापणांत असतो. 32 इयर्स म्हाका जायनातले. पियानाला सगळो हालता कामता कितेंय कूड अस्कस जाल्ल्या बरी. जायती बावड म्हणटा पूड ओडिनाल्यार जायना म्हाका. इवन मसेरी घाशिना जाल्यार जायना म्हाका. आनी थोडी म्हणटा पान खायना जायना म्हाका. इल्लो सोरो पिवनाल्यार जायना म्हाका. थोडे म्हणटात विंगड ते एडिक्शनांत थोडे पडे आमी सांपडटा. म्हज्या मगच्यान आमी मनशां जावन आसता वेळार थोड्या विशयांत आमी सांपडटा. हांगा म्हणटा की जणे स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. आज म्हजो भाव म्हणा लागलो की जेन्ना सकाळी देवचित्र वाचूंक सुरू केलें
हांवें एक दीस चापलांत वचून बसलो. कित्याक हांवें बेबद्यापणाच्या गुलामपणा सांपडाचे, कित्याक बेबद्यापणाच्या बनगणे सांपडाचे. आज देवान तुका बळवंत आत्मो दिला, बळवंत आत्मो. थोड्या फुडें म्हणटा आमी, कितल्या फुडें पळया, कश्टा वयर कश्ट येवं करी. थोड्या फुडें म्हणटा आमी, कोणें आमकां कितें केलां, पिडा वयर पिडा सगळें हालोवन कांगाळ जावन येता, देदस्पर्श जाता. म्हज्या मोगाच्या न्हू, मनशा जिवितांत कश्ट आसाच, मनशा जिवितांत कश्ट आसाच. कश्ट आसाच, कश्ट आसा. त्या खातीर म्हणटा की देवान आमकां बळवंत आत्मो दिला, बळवंत आत्मो, पवित्र आत्म्याचो आदार. त्या खातीर म्हणटा देवाच्या पवित्र आत्म्या म्हजेर देवाने. पवित्र आत्मो कितें उलयचे, कितें करीचे, खंय वचचे, कोणा मेळाचे, कशें तुवें जिवीत चलाचे, कशें तो फुडार चलोवन व्हरचे, सगळो तो पवित्र आत्मो कळीत करता. पवित्र आत्मा तुका आदार दिता, पवित्र आत्मा बळ दिता. जुवा प्रमाणे शुपत हांव विश्वास 16 वळी 13. भाव म्हणटा की ब्रदर, हांवें चापलान 2.5 घंटो बसलो आनी पवित्र आत्म्याचो आदार मागलो. कितें शॉक करंट मारल्या बरी जालें. त्या दीस भितर ताळो आयकलो की तुज्या दुवेक सैरीक आज मनशां मेळोंक ना. तुजें दूख कश्ट तें आसा, आज तुज्या दुवेक सैरीक मेळाचें जालां. तुज्या भितर एक संवय आसा, ती म्हाका त्याग करताय गी. त्याच दीस दिमेर पण हांव रडलो आनी सम्या सांगलें, ही म्हजी संवय आज तो आज सांजे तो पियाना, हांव मरोंक जाल्यार तयार आसा. ह्या गुलामपण हांव सांपडना. निर्धार केलो. कितले पण तुम्ही निर्धार केला, कितले टेस्टमनी तुमच्या मध्ये आज आसा. तुम्ही साक्षीदार. तुमकां धैर्य मेळ्ळा, बळ मेळ्ळा, अस्कत गरजेचून भायर काडला. भाव म्हणटा, ब्रदर 7 म्हयने पियोंक ना, 7 म्हयन्या भितर म्हज्या दुवेक इतल्या बरी सैरीक मेळ्ळी की सिंगल रुपय आमी ताका घालूंक ना. तो तरणाटो म्हणा लागलो की तो भायल्या गांवांत काम करता युरोपाक, सगळे आमी पळयता, मात आमच्या गांवांत तुज्या तुवें काजार जावंक जाय. आमी जायत म्हणलें A to Z 1 रुपय म्हज्या दुयेच्या बँकांत इले पयशे आसले ते पर्यंत ती म्हज्या जाव्यान ते पयशे काडूंक दिवना. मात्र न्ही, काजार जाले, म्हज्या दुयेक पारगांवांत घेवन गेलो. मात्र न्ही ब्रदर, आसले एमावंट म्हज्या दुयेच्या बँकांत ते सगळे आमच्या नांवार ट्रान्सफर करून आमच्या खर्चाक म्हण दवरून गेलो. एक संवय हांवें त्याग केली. म्हज्या पवित्र आत्म्यान, दैवीक सत्तेच्या आत्म्यान, जॉन 16:13 साताचो पवित्र आत्मा तुजेर आयिल्ल्या वेळा तो संपूर्ण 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 सुटका लाभयतलो. आज तर अस्कत आसा. म्हज्या मोगाचे गेल्या वर्सा उडास आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू, एक कॉलेज स्टुडंट तो म्हणटा की बरें वाचता, वाचल्या थोड्या वेळांनी हांव विसरून वता. म्हाका विसरची संवय आसा. कितें करचें म्हूण कळोंक ना. तुमकां पेटिशन घाल्लें, 5 वर्ड ऑफ गॉड दिले. जॉन 16:13, Acts of Apostles chapter 1 verse 8, John chapter 14 verse 26, John chapter 14 verse 17. सुमार 5 वर्ड ऑफ गॉड दिले. कंटिन्यू वाचूंक सुरू केलें. हांवें वाचून बरयल्ल्याचें चड पवित्र आत्म्यान कितें वाचना सगळे म्हाका उडास हाडयले, सगळे उडास हाडले. आनी जितले होप सोडले, पवित्र आत्म्यान म्हाका बळवंत केले. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमच्या देवाचो परतून उतार वाचा 2 Timothy chapter 1 verse 7. इकडे वाचया आमी. देवान आमकां भियोंक भियोंक करता तो भियोची गरज ना. तूं सातानीतेन चलताय, तूं विस्वासी आसाय, तुज्या काजार अभ्यासान तूं समा आसाय, तुवें कांय भियोची गरज ना. सारकें येता सगळें. अयो म्हज्या जिवितांत तशें घडटा की ताणें थंय डायवोर्स दिला, आमचे ना, भियोची गरज ना. तूं तुज्या गांवांत विस्वासी आसाय, तुज्या बायले ते विस्वासी आसाय, तुज्या कामांत ते विस्वासी आसाय, तुवें भियोची गरज ना. हांगा म्हणटा की देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. आमकां बळवंत, मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. त्या खातीर तुवें भियोची गरज ना. म्हज्या मोगाचे न्हू, 18 सण जागो एका व्यक्तीन भायर पारगांवांत येवन घेतलो. घेवन सगळे नांवार तांचे पेपर्स आसा, RTC तांचे नांव सगळें आसा. कोणेय मुकल्या मनशांनी तांचो म्हणून कोर्टान केस केलो आनी एकच मागले, हर एक दीस कोंत काडूचे दैवीक असो तेजकार म्हणचे की काकुळदाराची तुका कळीत आसा. आमी पारगांव कितें जोडलां
ह्या जाग्यार गेला हांगा घर बांदला आमी सुसेगांक आसाव आमच्या भुरग्यांक बरें शिकाप दिवन बरें आयते आसाव आज कितेंय आमचे विरुद्ध येवन आसा आयसाय 54:17 तुझे विरुद्ध वापरले खंयचीच वस्त तुझ्या जिवितान काम करूंक शकची ना एक हप्ता मागीर लिंबे घराच्या मुखार आनी कितें बांदून कितें उडोवंक सुरू केलें एक पटी तो जागो सोडून वचचें म्हणून तांणी कंटिन्यू दैवीक काकोसो तेच त्या जाग्यार आनी त्या स्वत्यार कंटिन्यू मागोवंक सुरू केलें म्हज्या मोगाचे न्हू झगडे जाले कोर्टान केस केले अननेसरी कांय कारण ना ती इल्ली घट्ट पार्टी कोर्टान केस केली आमचे जाणी कितें पळय म्हणून थोड्या जाणां पळय व्हडल्या मनशां धर कित्याक म्हणल्यार तो जागो तांकां जाय आसले ही म्हणटा ती आमी कोणाक भियोंक ना कित्याक आमचो जेजू आमच्या सांगाता आसा बळवंत हातेर तो जेजू आमच्या सांगात आसा आमी वायट करूं ना आमी अन्याय करूं ना त्या खातीर त्या जेजून आमकां अशें राखून व्हेले की कोणीय एक व्यक्ती आमच्या आदारा पावलो आणि तो म्हणा लागलो की जागो तुमचो पेपर तुमचे आर्टिस्ट तुमचे सगळे तुमची सुख सना वाटी तुमची सगळे तुमचे तुम्ही भिया नाका त्या मनशान कोणाक आमकां दुसरो लॉयर दिलो त्या लॉयरान एकच पटी फायट केले कोर्ट केस सगळी नितळ जावन गेली कॅन्सल जाली आमी जय सुणितले ब्रदर इतले मात्र न्ही जे कोणे कोर्ट केस घाली ताणीच जागो विकून आमचे तावन पयस गेलीत आमी समाधानाची येता आसा कित्याक आज ह्या सोमाराच्या दिसा तुजो बरो असो ह्या सोम्याचे तूं विश्वासी असे सोम्याते तो पवित्र कळीत करता पवित्र तांकां सांगले कंटिन्यू मागा तांच्या खातीर तांणी जागो सोडून वचचें म्हणनी तांची मनां परिवर्तन जावचे खातीर देवान आपल्या दुताक धाडले देवान आपल्या आंजबुडव्याक धाडले मोगाचे ह्या सोमाराच्या दिसा तुमच्या कष्ट देव आपल्या दुतांक धाडटलो देव आपल्या आंजबुडव्यांक धाडटलो तुमच्या कष्टात देव उबे रावतलो तुमच्या समस्येत देव उबे रावतलो मात्र आमी आमचे जिवीत साम 91:1 एगडी वाचा कीर्तन 91 ओळ 1 एगडी वाचा आमी ते म्हणता की जो मनीस परमोन्नत देवाच्या जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आणि सर्व पदवेदाराच्या सावळेंत वस्ती करते वयस जाल्यार सर पदवेदाराच्या नदरे मुखार हे पवित्रपणान तुमची येते वयस जाल्यार देवसराच्या कुतांतरांतल्यान पाठ करते वयस जाल्यार तुंस म्हणूंक शकते तुंस म्हजो आसरो तुंस म्हजो देव तुंस म्हजें जिवीत तुंस म्हाका राखून व्हरताय आमेन दीस सावंदी प्रत्येक तरां जेजू क्रिस्तच्या बागेवर नवा तुमचो आशीर्वाद असो आज तुमकां भियोंक करता ती सकत तुमचे जैत वरची ना तुमकां सांपडोंक करता ती सकत तुमचे जैत वरची ना तुका सकयल घालूंक चिंता ती सकत आज जेजू क्रिस्तच्या नांवान आज सकयल घालूंक शकची ना एकडे आमचे दोळे धांपया सर्गीच्या मोगाळ बापा नाजरे जेजू क्रिस्तच्या नांवान आज आमी मागता सुम्या जेजू या काल्वरच्या कुर्साचेर पात येवन आज ह्या लायनीर जण एकल्यांचेर आमी मागता सुम्या तुजी दैवीक सगळ्या जण एकले अनुभव करूं दी काल्वरीर म्हज्या आनी जण एकल्या भावने ओमकाडल्या म्हजे जेजू म्हजे सोडवंदरा म्हजी जीवदातरा आज काकूत कर आमची आमी चलोंक जाय ती वाट आज आमकां दाखय आमच्या भितर आले भिरांत गावची न्ही हिराराय असका तुवें असमदान सगळे सांकळे जावन आमकां सुटका लाभय तुजे उतार आमकां जिवीत दिवं दी तुजे उतार आमकां धैर्य दिवं दी तुजे उतरांतच आज फुडें वचूंक आमकां आदार दी बळ दी कृपा दी आयच्या दिसा सगळ्या वायट जावन कोणे ऑपरेशन आसा केमो आसा डायलिसीस आसा खंयचे टेस्ट आसा आज जावं फॉर नवो बिजनेस हात घालून वेते आसाय तशेंच आज तुजे इंटरव्यू आसा आज अंबेसीन जावं फुरो तुजे बायोडेटा आसा आज जावं फुरो खंयचेय आज समस्ये खंयचेय काम हात घालून वेते नाजरेत जेजू क्रिस्तच्या नांवान देव तूं हात लायना जावच्या जेजूचे अमोलीक रगत संरक्षण ह्या मागून घेता आसतना तो सोमी तूं राखूं दी सांबाळूं दी आज कितली भावणी पिडेन वळवळटे आसा कितली बरें तापान कडकडते आसा कितली भावणी आज
गँग्रीन म्हणल्यार मारेकार पिडें सांपडतें आसा. जेजू तुज्या नांवान आज ताचो गाय फेकों दी, तांचे बॅड सोल्स उणें जावं दी. वायटा तो निवार कोणाक सगळे उठोवंक जायना. नाकासाच दीस म्हूण भोगतें आसा. सुसायड करचे नाकास जाल्यार चिन्ह येता. घडये घडये त्याच वायट सवय बुरया म्हणून तुका भोगतें आसा. प्रत्येक तरां जेजू नासरताच्या नांवान, जेजू सडवंदराच्या नांवान ही सांकळी आज आमकां सोडून वचूं दी. सगळो दीस मात्र न्ही, सगळो हप्तो मात्र न्ही, सगळो म्हयनो देव आमकां चलोवन व्हरूं दी. आमेन. प्रत्येक तरां दोनी हात आमचे उक्ते दवरया, हात आमचे उक्ते दवरया, दोळे आमचे धांपया. सगळे पवित्र आत्म्याचो आदार ह्या सकाळच्या मागून घेवया. वळार पवित्रत्व्या दैविकत्व्या देवत्वये आत्म्या आत्म्या पवित्र आत्म्या पवित्रत्व्या दैविकत्व्या देवत्वये आत्म्या पवित्र आत्म्या आत्म्या पवित्र आत्म्या पवित्रत्व्या दैविक आत्म्या दैविकत्व्या देवत्वये आत्म्या पवित्र आत्म्या आत्म्या तुमचे भुरगे फळादीक जावं दी. तांच्या भुरग्यांची एग्जाम देव तांकां ज्ञानांनी बरोवन दी, फळांनी बरोवन दी. आयच्या दिसा जेजू आत्म्या दैविक पवित्र आत्म्या देवून ये वळार, देवून ये. आज हर एक भुरग्यांची एग्जामीच्या वेळा तो पवित्र लेट करून दी, गाईड करून दी. वळार पिडे आसता तांच्या डॉक्टराक भेटायचे आज तो पवित्र गाईड करून दी, लेट करून दी. वळार कोणाचे इंटरव्यू आसा पवित्र आत्मा तांकां लीड करून दी, गाईड करून दी. वळार हाले हालेलुया हाले हालेलुया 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 हालेलुया. देव तुका राखून दी आनी तुका सांबाळून दी. तो भायर वेता आसतना, भितर वेता आसतना तो सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्तुच्या नांवान तुका राखून व्हरूं दी, सांबाळून व्हरूं दी. तुज्या मोतीक शांती समाधान प्राप्त करूं दी. वायटांतल्यान सुटका मेळों दी, तुका धैर्य मेळों दी, घटाय मेळों दी. फिरान तुका सण आसूं दी जेजूच्या नांवान. सर्गीच्या मोगाळ बापा, तूं आमचो मोगाळ बाप. बापा आयच्या दिसा तुवें समज सोडून बापा. बापा आमी आसतात तूं बळवंत बापा, तूं बळवंत आमच्या हाताक दांचलाय बापा. आज राखून व्हर बापा. आज मात्र न्ही, सगळो हप्तो तुवेंच आमच्या सांगात रावचे. आमेन. म्हज्या मोगाच्या न्हू हांगा अशी दोन टेस्टमनी आमी आयकुया. देवाक आमी अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर वसयतावन साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा आमच्या फॅमिली समेत आमी USA वचूंक ट्राय केल्लें आनी आमच्या तिगांय जाणांची विजा बऱ्या तरेन स्टॅम्प जावचे खातीर आनी विजाचें प्रोसिजर बऱ्या तरेन जावचे खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालून आमचे खातीर मागा म्हणून आमी विनंती केली. तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कंटिन्युअसली रिपीट करून मागणी करनासल्यो. आतां देवाच्या कृपेन आमची विजा स्टॅम्प जाला देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्घ दितां. जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2. तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हाका एक बरी विजा मेळचे खातीर आनी बरें बरें काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालून तांचे लक्ष देवाची उतरां रिपीट करून मागणी करनासली आनी देवाच्या कृपेन आतां म्हाका बरें काम आनी विजा मेळ्ळां. तशेंच म्हजे धुवेक प्रेग्नंट आसतना जायते वोंक आसतलें आनी वोंक रावनासली. त्या वेळार हांवें देवाची उतरां रिपीट करून कंटिन्युअसली तिचे खातीर मागलें आनी तिचें वोंक रावलें आनी सगळे तिची डिलिव्हरी बऱ्या तरेन जावन एक सोबीत चेडवा भुरगेची आवय ती जाल्या देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्घ दितां. साम चॅप्टर 69 वर्स 13. कित्याक सर्वेस्पर दुबळ्यांचे मागणे आयकता, बंदेंत असलेल्या आपल्या लोकांचो तो तिरस्कार करिना.
धर्मदूतच्या कृत्यांत 22 वोळ 17 थावन 21 पर्यंत. Acts of Apostles chapter 2 verse 17 to 21 पर्यंत जण एकले आमी सांगता उचारया. आनी निमाण्या दिसांनी हे हांव करतलो म्हणटा देव, सगळ्या मनशा कुळाचे हांव म्हजो प्रेरक आत्मो धरतलो आनी तुमचे पूत आनी धुवो प्रवाद करतले, तुमचे तरणाटी दर्शनां देखतली आनी तुमच्या म्हाताऱ्यांक स्वप्नां पडटली. खरेंच म्हज्या सकाळीचेर सैत त्या दिसांनी हांव म्हजो प्रेरक आत्मो धरतलो आनी ती प्रवाद करतली. वयर अंतराळार हांव अद्भुतां करतलो आनी सकला पृथ्वीचेर खूण आनी रगत, उजो आनी धाड हांव दाखयतलो. तवळ सूर्य काळो जातलो आनी चंद्रीम तांबडो जातलो आनी उपरांत येतलो तो दीस सोम्याचो, दीस वर्तो आनी महिमेचो. तेदवा सोम्याचे नाव उलो मारतल्या हर एकल्यांक सडवण. तेदवा सोम्याचे नाव उलो मारतल्या हर एकल्यांक सडवण लाभतली. तेदवा सोम्याचे नाव उलो मारतल्या हर एकल्यांक सडवण लाभतली. म्हज्या मोगाचे न्हू परतून 2 टेस्टमनी घालचो ना हांव, कित्याक म्हळ्यार एंडाक टेस्टमनी आयकया. आज विशेष मांडावळ सांजेर 6:30 मिसाच्या उपरांत, सांजेर 6:30 मिसाच्या उपरांत सेंट झेवियर चर्च कांजूर मार्ग, सेंट झेवियर चर्च कांजूर मार्ग त्या सुवातेर सुटके खातीर विशेष आराधन, ट्रान्सफर इंग्लीश, ट्रान्सफर कोंकणी, ठाणे, डोंबिवली, कांजूर मार्ग त्या सुवात सगळी येया व्हडा संख्यान आनी सोम्याची दैवी सगत आमी जण एकले अनुभव करी. आज दनपरा 2:45 थावन 4 o'clock म्हणसर विशेष आराधन. म्हज्या मोगाचे न्हू आशिर्वादा खातीर थोड्या फाटी ड्राय जाल्ल्या बरी आसा, जायगी नाका गी जातागी जाय. आज मागया सोम्याची आशिर्वादा आमच्या देवाची आसात आनी हांव प्रत्येक विशेष मागता हांव सगळें सांगलें हांव जेजू सुटका आनी सडवण आम्हा सर्वांक लाभयतलो. त्या खातीर सांगा एकामेकाक 2:45 थावन 4 o'clock म्हणसर प्रत्येक तरेन विशेष आराधना जाणीकले भाग्य. आमेन. पराच्या टेस्टमनी आमी जाणीकले आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. ज्योती म्हणली एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर कुवेट तावन साक्ष दिता. ती म्हणटा म्हाका एक लायफ पार्टनर बरो मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनाक बरोवन घाल्लें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां हांव कंटिन्युअसली रिपीट करून मागतलें. आतां देवाचे कृपेन म्हाका एक बरो लायफ पार्टनर मेळ्ळा आनी काजाराचें सगळें कार्य बऱ्या तरान जाल्ले खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. तशेंच म्हजें बर्थ सर्टिफिकेट मेळनासलें आनी हांवें त्या दाळा मागलें देवा लागीं आनी देवाच्या कृपेन म्हजें बर्थ सर्टिफिकेट टायमार मेळून सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व जाले देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 103 वर्स 13. जसो बापूय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपणाक भियेतल्यांची दया करता. एक भयण देवान तिच्या दोगा पुताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा म्हजो एकलो पूत MBBS फर्स्ट इयरान शिकतलो, ताका बरे मार्क्सान पास जावचे खातीर हांवें देवा लागीं मागलें आनी देवाच्या कृपेन आतां ताका MBBS फर्स्ट इयरान बऱ्या तरान तो पास जाला आनी ताका स्कॉलरशीप सयत मेळ्ळा देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या सेकंड पुताचे बिझनेस बऱ्या तरान चलनासलें तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लागची देवाची उतरां काडून घेवन सदांच रिपीट करून हांव मागून आसली. आतां म्हज्या दुसऱ्या पुताचे बिझनेस बऱ्या तरान चलता देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 34 वर्स 18. दैर सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा, कंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. एक भयण शारजातावन देवान तिच्या घरकाराच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या घरकाराक मोशन संबंदीत प्रॉब्लेम स्टार्ट जालें आनी ताचें मोशन कंट्रोलाक येनासलें. त्या वेळार ताका काम करूंक सयत कश्ट जालें. तवळ आमी ताका दाक्तरा लागीं व्हेलें आनी दाक्तरान मेडिसीन दिलें तरी त्या मेडिसिनान कांयच बरेंपण जालें ना. देखून आमी ट्रिटमेंटा खातीर इंडिया आयल्या आनी आमी तवळ डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लागचें देवाचें उतरां काडून घेवन आमी सदांच रिपीट करून मागतले. उपरांतल्या दिसांनी आमकां एक बरो डॉक्टर मेळ्ळो आनी थंयसर गेल्ल्या वेळार ताच्या लार्ज इंटेस्टायनान प्रॉब्लेम आसा म्हूण कळीत जालें आनी ते प्रॉब्लेम चड जावच्या पयलींच
ताजें ऑपरेशन करून ताजे प्रॉब्लेम सगळे आतां सॉल्व जाला आनी देवान रायट वेळार आमकां वाट दाखयल्ले खातीर आमी काळजांत थावन देवाक अर्गां दिता. साम चॅप्टर 102 वर्स 17 निराधाऱ्यांचे प्रार्थना तो आयकतलो, ताच्या मागणेची तो बेपर्वा करचो ना. एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या अजापां खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हाका बऱ्या तरेन डिलिव्हरी जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेल्लें. कित्याक म्हणल्यार म्हजें BP फ्लक्च्युएट जातालें जाल्ल्यान म्हाका हॉस्पिटलांत एडमीट करचें पडलें. त्या वेळार हांव जायती गबारलेलीं आनी डिवायन मर्सी पंगडान दिल्लें देवाचीं उतरां हांव कळनासतना रिपीट करून मागणें करनासली. तेन्ना देवान म्हज्या जिवितांत बरेंपण लाभयलें आनी बऱ्या तरान म्हजी डिलिव्हरी जाली देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 17 वर्स 8 तुज्या दोळ्यांतले बावले परी म्हाका राख, तुज्या पाकट्याचे सवळेन म्हाका लिपय.